सर्वसाधारण मनुष्य कर्म म्हळ्यार एक्टिविटी करतना ताका एक्सपेक्टेशन आसता. एक्सपेक्टेशन नाशी कोणें कर्म करना. संवसारांत प्रपंचांत प्रापंचीक उद्देश, प्रापंचीक एम ऑब्जेक्ट कोणाले आसा ताणें सर्व कर्म करचें ताजे खातीर आसता. पयलो क्वेश्चन येता कितले मेळटले, इतले मेळटा, तितले मेळटा, हें बरें कॅल्कुलेशन जालें आसता. जाल्यार एक लक्षांत दवरता, अशें केन्ना आमी कर्म करपाचें बंधनाक कारण जाता. अपेक्षा दवरून केन्ना आमी कर्म करता ती फल अपेक्षा एक्सपेक्टेशन तें बंधनाक कारण जाता. आनी अपेक्षा नाशी खंयचें कर्म करता आमी, केन्ना कर्म करता ती खंयचें बंधन जाता. पूण ताणें एक बेस्ट उदाहरण दिलें. मसोड आमी पळयलें, ते चिकलांत उरता, पळयलें तुमी, चिकल लागना ताका. तशें मनुश्य हें संवसार म्हणल्यार चिकल, तशें उरतात म्हळ्यार चिकल आमकां लागना. म्हणजे कर्माचें तें कसलें एक हेंच पळय, एक्सपेक्टेशन, की कर्मफल अपेक्षा तें लागना. म्हणून कृष्णान आमकां कसं म्हळ्यार म्हळ्यार जाय तितलें कर्म करता वयता तुमी, जाल्यार एक म्हळ्यार कसं मेळका त्या दृश्टीन तुमी करनाका ती. तें तुमकां कधी खारना सांगता. दिव छाव न्ही, फल दितालो कोण? ओनर, मालीक दितालो आमकां. आतां केन्ना नोकर कामाक वता, ताणें दिल्लें घेवंक आमी. तशेंच हांगा कर्म करतलो आमी जाल्यार तें करविता करे चलतो आसा, सो तो कसो दिता तें आमी घेवंक, दिना जाल्यार तेका आमी बेजार करना. आनीक एक वेळार आमकां दिसता कर्म केलें नंतर कसलें मेळना, जाल्यार कसल्याक दिली मेळना म्हणून तें आमकां कळना. हांव मातसो वेळ अवलोकन केलें, तें मेळ्ळें आसल्यार तें उरना आशिल्लें, दुसऱ्या वाटच्या बद्दल आशिल्लें. सो केन्ना मेळटा तें एक वेळ आमकां मेळटा, मेळच की ना की दॅट इज ए डिफरंट थिंग. बट एक लक्षांत दवरचें आमी, कर्म करता वचें प्रपंचांत, कसले अपेक्षा दवरनाका ती. आनी सत्कर्म कोण करता डेफिनेटली ताका देव दिता. उत्तम कर्म केले निमित्त ताका उत्तम गतीची अशी प्राप्ती जाता. आनी अशें केन्ना ह्या भावनेन आमी केन्ना कर्म करपाची, हांव करतलो म्हण भावन वता. तें पूरा प्रॉब्लम कसो जाता म्हळ्यार मेगेल निमित्त चलता. हांव करतलो, एक वेळ आमी कॅल्कुलेशन करता तें हांवें जाल्यार कशें जाता पळोवया म्हण तागेले कल्पना ती. आतां देवाल्या विशयांत कशें म्हळ्यार कोणा जाल्यार तुका देव काम करून दिता. देवालें साम्राज्य, देवालें रुलींग एक मनशा वयर डिपेंड ना. तुमी करना जाल्यार आनीक लोक करून घेवन वता. म्हण आमी कितें करता ती तें करचें का परत दिवचें आमी काण घेताची. आड्रा बंद तो करचें ना की पळय हांव करचें ना की हांव ना जाल्यार कसो जातालें. लॉस कोणाक म्हळ्यार लॉस आमकां देवाक कसलें लॉस ना. सो अनेक मनीस न्ही रेडी जाल्ले आसा. सो केन्ना आतां फला अपेक्षा ना आमगे लागीं तेन्ना हांव म्हणनासतना ताजे उठूं वता. आनी अध्यात्मांत मेन कसो की म्हळ्यार हांव म्हणलें तें येवं दी. पूण मराठींत मी आनी म्हाज्या म्हणटा हें सर्व समस्येक कारण कसो की म्हळ्यार मी एंड मायंड. मी एंड मायंड ना जाल्यार प्रश्न येना. वी एंड अवर्स म्हळ्यार प्रश्न, वी एंड अवर्स येना. डिवायडींग लायन करता आमी वय केन्ना आमचें गेलें म्हणलें तें म्हणलें आमगेलें गांवचें खंय तरी कन्सिडरेशन येता. ताजें कन्सिडरेशन पेपर आमगेलें माथ्यांतल्यान वचता. ताजें आमकां आराधने दृश्टीन मातृस्वरुपी विष्णू की ईश्वर, मातृस्वरुपी देवी, हे दोनी तत्व घेवन आमी वताचे. आवसूक आमी मोगान म्हळ्यार देवीक आवस म्हणटाची, माता म्हणटाची. एक दृश्टीन पळयल्यार तीच आमगेलो आवस म्हणून विसरना. आतां जल्माक दिल्लो आवस आमगेलो ना. आज आशिल्ली ती की थोड्या दिवसान उरना ती. बट ही आवस कायम आसा. आमी जल्मा येवचे पयलीं दोन आसा. आतां वचून मुखार सुद्दां उरतली.
मुखार जल्म घेऊन आयलं ती अवसूर सांगेलें. बट हें कोण फॉर्म आसा पळय ते अवसूर ना ती. मागच्या जल्माक कोण आशिल्लें की, मुखार जल्माक कोण आवश्यक की. बट हे देवी म्हणलं आसा पळय ते कायम उरता. सो ती जगन्माता सर्वाली माता ती, आनी तिका म्हणटा ती वात्सल्याचें भंडार म्हूण, ममताचें भंडार ती. तिगेलें तितलें वात्सल्य प्रेम आतां वास्तवीक प्रपंचांत तूं पळयता आवसूक चेडूं मार कितलें प्रेम. एक वाटेन स्वताचे वटेन करता जाल्यार ते भितरल्यान आसता पळय, भितर येना ते सो चड सॉफ्ट कॉर्नर येत न्ही. अशें हें कर नाय कर न्ही अशें म्हणून परत म्हणटा ती मागीर येद्र आयिल्लो तो परत विसरता. तशी मातृस्वरुपी वात्सल्य ते निधी म्हणटा तें तसोच ती जगन्माता. आनी ती एक वेळा आमकां अनुग्रह जर केले तेणें, ती आमचे कोण आमगेले वश जाल्यार आनी कसाले कमी. सुद्दां त्या जिवनांत आमकां संकर काय मेळ्ळी. तिका वश करून घेवचें. वश म्हळ्यार आमगेले गुलाम अशें न्ही. तेगेले कृपा कटाक्ष पात्र जावप. आनी तिगेले एक वेळ अनुग्रह प्राप्त जाल्यार प्रपंचाची खंयचीच शक्ती आमकां हात लावूं शकना. आनी आमकां उदाहरणां पळयलां न्ही. कितले लोकांनी कितले प्रकार करून हें केलें ब्लॉक करचें साध्य जालें. केन्ना देवालो संकल्प आसता. देवीन विचार केला, डिसायड केला, हांव हांगा राबता, हांव तें करता म्हळ्यार कोणाक हात लावचें साध्य ना. सो हें विश्वास तुमगेलो उरता. केन्ना तुमी देवालो करता आनी देवील करतना म्हाका खंयचीच शक्त प्रपंचाचे हात लायना म्हणून हें विश्वास तुमगे लागीं उरता. हें प्रकृती प्रपंचाक मूल कारण आशिल्लें म्हळ्यार सृश्टीक प्रकृती आनी पुरुश. सो पुरुश म्हळ्यार देव जालो, प्रकृती म्हळ्यार देव जालो. ह्या दोन तत्वांनी आमकां पुरा आराधन करून येता आसत. आतां अध्यात्मांत आमी म्हणटा ती गुणातीत उरता. खंयचे गुण उरले ताका गुणां पयलीं कडेन बियॉन्ड क्वॉलिटीज म्हणटात आमी. गुणातीत स्थितप्रज्ञ. स्थितप्रज्ञ म्हळ्यार एकूच लेखार सकाळच्यान सांजे तांकां एक्कूच नमुने मोड. आतां तुमगेले कितले मोड जाता सकाळ ना जस्ट विचार करात तुमगे सकाळच्यान सांजे कितलें वेरिएशन जातलें जाता. कित्याक आमी गुणातीत स्थितप्रज्ञ. आतां कृष्णाक तुमी पळयला आसतलें आमच्या शरिरांत तो एका नमुने उदकेन तो तेच प्रसन्न चेहरा तेंच उलोवचें आनी कोपायल ते कितें आमकां सुदारणे खातीर शिवाय वगवग येना ताका. ते स्थितप्रज्ञ आमी म्हणटा ती. आनी भगवत गीतांत देवान सांगलें स्थितप्रज्ञ तुमी कशें जाता. ही स्थिती प्राप्त करून घेवच्याक गुणातीत स्थितप्रज्ञ म्हळ्यार चल विचल जावं न्ही इन एनी सर्कमस्टन्स अंडर एनी कंडिशन. तो एक म्हणटा निरंतर तुमी तुमगेलो आत्मभावान तूं मन तुमगेलें क्लीन करत उरता. कंटिन्युअसली कॉन्स्टंटली युअर मायंड शूड बी एब्सॉर्ब्ड इन आत्मा. ध्यान कर तितलें परमात्मा उदास करता निरंतर नाम स्मरण. आतां आमकां कसलो प्रॉब्लम आसा की आमकां कांय प्रॉब्लम ना. खर्च आसा की ना. सेपरेट टायम काडपाक येना. येतान वतान न्हिदतान खातान जेवतान पुराय म्हणचें येता. हें परत सुलभ आसा. तांकां कसं जाता म्हळ्यार बाह्य विचार कसो आसा पळय एक्सटर्नल फोर्सीस की एक्सटर्नल थॉट्स ताका ते कसो करना ताका लक्ष उरना न्ही थंय. ताका लक्ष अशें खंय म्हळ्यार हाजे वयरच 24 hours ताजे बगीत तो चिंतन करता. सो एक म्हळ्यार तुमगेलें निरंतर मन आत्मभावान तूं मर्ज जाल्लो उरता. दुसरा आमच्या भजनांत म्हणटात सुख दुख्ख समानच आसा. आतां आमगेलें तशें जायना. फेल जालें म्हळ्यार एक कंडिशन, पास जाल्यार एक कंडिशन. मेळ्ळें म्हळ्यार एक आनी मेळना जाल्यार एक. तांकां कशें म्हणटा परमात्मा लिहिता प्रमाण घडटा आसा हें थिरीर आमी वचका. सो सुख दुख्ख लाभ लुकसाण हें एकच म्हणून आमी लेखता. प्राप्ती अप्राप्ती जाल्यार तें जायना मनशाक. तशें आमी पळय संत लोक आमी पळयता पळय महिनगट उपास आसता म्हणटा ती
डबल इच्छा ही जर असल्यारी कारण म्हणा सालिग्राम मुद्दा काच नाही गेला खंयच्या हरणाक गेलेली तीर्थ न्ही तेंच करता पोट भरता मागचे वायूला आराधन करून वर्षगट खाली वायूस ताणें स्विकार करून सेवन करून प्रजीवन काडलेलं आसा सो हें सेकंड सुख दुःख समानाचे साहू म्हळ्यार दोन्ही सुख आयलें म्हणून तुमी हिग्गबार्दू म्हणटा न्ही दुःख आयलें म्हणून कुग्गबार्दू सपरेस जावनी आनी हें जावनी तर नॉर्मली प्रत्येकाचो मनुष्य तितलो सिंपल एक हें करता की आदी खंय कसं की मेळ्ळें आसता बरें खुशेल आसा तो म्हणटा तो ऑब्जर्व करता कित्याक म्हणल्यार तुमकां ते चेंजीस जाता उरता न्ही आनी एक कळ्या म्हणटा ते खंय समना मारया म्हणून उलत नाका कळ्ळें पर्टिक्युलर ते डोनेशन आनी केन्ना मागच्या वता पडलें कळ्ळें आतां उलत नाका मरे कळ्ळें तो समना असो दिसता तो केन्ना मुडार आसलें आमच्या डोनेशना या म्हणून आतां डोनेशनाक गेलें केन्ना गेलें की ताका कॉन्टेक्ट करता तशी आमकां स्थिती उरता खंयच्या स्थितीर आमी वेरिएशन जावन हें सुख दुःख म्हणटा पळय हें ऑफकोर्स डिफिकल्ट म्हळ्यार डिफिकल्ट न्ही इजी म्हळ्यार इजी न्ही डिफिकल्ट कसं जाल्यार न्ही की म्हळ्यार आमकां तें ज्ञान आमकां प्राप्त जायना तें प्रिपरेशन डिफिकल्ट कशें जालें की म्हळ्यार तुमी आनी तंतूचे विचार करून आसात मेळ्ळें सूख लॉस जालें तें आतां पास आनी फेल फरक पडना तें आमकां अभ्यास प्रयत्न करनात फेल जाल्यार ते फरक ते उपयोग ना आमकां आतां प्रयत्न करता न्ही एफर्ट्स करता ती पुरान नमुने प्रयत्न केले मागीर हें रिजल्ट आमकां जाता कांय करनासतना देव पास केलो देव पास कर म्हळ्यार पास कर सो मसलो का तशें जाता आळस जावचें आनी देवा भायर भार घालचो तशें करनाका तुमी प्रयत्न करा आनी प्रयत्न करून जर फल मेळना तेन्ना म्हणटा देवाल मनान तूं नाम तिसरा फातर आनी भांगर आसा पळय तें एका म्हूण लायक करता तें साध्य आसा केन्ना गेलें तशें आसल्यार वचन परत फातर बट करता आसलें तुमी कारण पडलें काण घेता की ना काण घेता कंटिन्यूस जाता आनी एक रुपया पडलें काण घेता की ना काण घेता इतली फातर पडलेली आसा काण घेता की कित्याक फातर आमगेले दृश्टीन करून की म्हळ्यार उपयोग ना आनी पयस म्हळ्यार कसलो उपयोग आसना तें तितलो सुलभ ना तें म्हळ्यार मातशी रामकृष्ण परमहंसाचें उदाहरण दिलें तुमकां ते जन्मत आयिल्लो स्वभाव तो गॉड गिफ्ट तें आतां आमी कोण गुरू लेपरा साधन करता की वाचन करून साधन करता ताका तशें न्ही तें जन्मता दिलेलो आसा ते जन्मता चड क्वॉलिटीज घेवन आयले म्हूण हांगा घरा इन्कम ना बापाय वता एक्सपायर जाता सान वयताले तागे लंड ना म्हळ्यार औषध म्हालगट पोवचो कलकत्ताक नोकरी निमित्त येता दिवस वचकार न्ही म्हण हाका थंय पेटयता रामकृष्ण खंय सुकून पळय मुखार खंय करतलो म्हूण जाल्यार सान आसतना देवाल पिशे लागीत आसा एकला एक नवीन पिशे काडली चड लोकांक खेळचे चड लोक आतां मोबायल पिशे जाले ते मसलो पिशे जालेलो मोबायल एकला एक म्हणे देवाल पिशे कोणाक लागेल ना पळय आज की कोणी तरी हांगा सगळे दिवस पळयले तुवें 100 लोकां पळय 99 मोबायल घेवन भोंवताय एकलो पुणून देवस्थान वचून बसयला पळयले तुमी ना 2 मिनट भितर धांवता तो 50 लक्षण काण मागीर कलकत्ता पेटयले अण्णाशिल्ली तशी खंय तरी करतलो एक दीस हांवें कसं केलें की म्हळ्यार त्या समुद्र किनारे वचून हातान तो डॅम आसा पळय आनी हातान थोडो कायन घेवन परत उडयलें म्हळ्यार हें समान म्हणटात आतां हे परत 500 लोक आसात प्रपंचांत ताणें कसं केलें की म्हळ्यार हाका पिशे जाल्ले कोणें तरी पयशे काडून उडयचे की म्हणून कारण पडलें आमी सोदताचे खंय खंय म्हूण आतां कोण ऑफकोर्स तितलें हें करना पयलीं तशें नाशिल्लें एक 5 पयशे गेले आनी परत वापस येवन मेळना जाल्यार तुका सोदता वता म्हयने भितर हांव सुद्दां मातसो बेजार जाता हांव कसले पटयला हो कसं करता म्हूण ती बद्दल आसता
सहज असणं प्रपंचांत पयशांनी रेम काण उडयत म्हळ्यार पयशे उडयत म्हणटा तो पिसोच न्ही पयशे वट्ट करता कोण उडयत हांव समज ताका हाडयत घरांत जाल्यार एक देवा पिशे लागलो कोणें कंट्रोल करचें मागीर वापस वता तो पिस आमी तो न्ही पिसांनी कोण ताका पिस म्हण पळय तो पुरो पिशे तो एकलो बुदवंत आसलो तशी बुदवंत एकलो आसता बाकी पुराय पिशे म्हणटा कितें जाता त्या परत ताका पिशे म्हणटा ती तो आमकां पिशे म्हणटा इतलेंच ज्ञानी लोक प्रपंच पिशे म्हणटा ती आनी प्रपंच ज्ञानीक पिशे म्हणटा ती आतां कोण पिस आनी कोण बुदवंत तें देवाना पळोवपाक सो हे कळ्ळें तुमकां आतां हे दोनी समान even as Bangarasana should not make any difference. Paishasana does not make any difference. मागीर प्रिय अप्रिय म्हणून घेवन आतां उदाहरण जर घेतलं पास जाल्यार प्रिय जल्मा आयले प्रिय मेल्यार अप्रिय असोच भावून येवन म्हळ्यार प्रिय प्रिय समान सेम तेच म्हणल्यार तेंच जाता हांव 2-3 वेळा तुमकां एग्जाम्पल दिलें आसा कितले वेळ दिलें ते की ही एग्जाम्पल्स इतले रिलेवंट आसा की ताजेर आमकां मस्त चित्र आसा आनी यू कॅन कम टू ए स्ट्रॉंग फर्म कन्क्लुजन म्हणटा 3-4 वर्सां जालें आनी कोण कोट करता तेच सुदार रयत सकाळच्यान काम करतलो तेन्ना मेला पावतो मेल्या नंतर तो कसं करता कामाक गेलो तेन्ना मॅसेज येता की पूत गेला येता पुरो क्लियर करता आनी कामाक वता ती आवस म्हणटा कसलो पिसबा म्हणून ही रडता बसता सगळं घेऊन ताणें पुत्रशोक वतलें तसं आवसूक तिका दिसता काक मनुष्यत्व ना म्हणून मेला संस्कार करून आनी कामाक गेला मागीर ते म्हणटा तुमकां कसलें हें ना की म्हणून माया पाश ममत आनी कांय ना की म्हणून तेन्ना तो म्हणटा पण म्हाका एक स्वप्न जालें हांव स्वप्नांत राज जालो राज जाले नंतर परम गेला तर मस्त नौकर हें पुरा भांगरा पिठार बशिल्लो उठून पळयलें कसलें ना म्हणालें तशें तें घडलें एक म्हळ्यार तें बरें एक स्वप्न येता वता बरें रियल न्हय सो हे वॉट एवर हॅपनिंग्स आसा पळय प्रत्येक मनुश्य तागेले कर्मा प्रमाणे प्रारब्धा प्रमाणे येता आनी वता जाल्यार बिकॉज ऑफ अटॅचमेंट आमकां दुख्ख येता आमगेलो पोत आमगेलें हें म्हण एक रिलेशन आमी डेवलप केलें न्ही तेणी आमकां दुख्ख येता सो प्रिय अप्रिय हातून तुमी सुख आनी संतोश दुख्ख पावो न्ही दोनी इक्वल घेवका तुमी आयज तुका दिसलें ती आतां थोडे कडेन कसलें करता खंय हांव आयकलां मुस्लिमांचो कोण जल्म आयल्यार रडता खंय काय आनी मेल्यार हांसता खंय कसो लायक म्हणून आनीक लायलो म्हणून भोगतात मेले म्हळ्यार सुटलो म्हणून हें पण आतां कशें रिवर्स आसा पूण लोकांक मरता म्हूण आमी विशीं करचे न्ही आतां मेले नंतर तो ताका हाजे प्रमाणे मरता आमी कांय कारणीभूत न्हय ताका तेच प्रमाणे स्तुती आनी निंदा तांकां आमी इक्वल उरता थोडो स्तुतीप्रिय आमी सांगता ताणें म्हाका कशें मेळ्ळें म्हणून घेवन तुमगेलो तसो मनीस ना म्हणून हो सांगता हाडून स्तुती करची वेगळी ताणें स्तुती केलो हो त्या लोकांक सांगता म्हणटा म्हाका जाण तशें मेळ्ळें अशें म्हणून म्हळ्यार हो स्तुतीप्रिय म्हणून आसा तें तसो येवनी आमगे लागीं आनी निंदा केलो म्हणटा मागीर येवनी तेच्या प्रमाणे तुमी ती स्तुती निंदा कृष्णाक सुद्दां आयला कृष्ण खंय विचल जाल की पळय ताका चोर म्हणे हें म्हणे आनी कसो म्हणे सो ही वॉज नॉट सेकंड तशी स्तुती निंदा ते समान हाजेर उरता आमी आनी एक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार हें पुरा सांगचें सुलभ आसा प्रॅक्टीस करता बारीक कश्ट आसा कश्ट म्हळ्यार तुमी मानसिकांनी हें कश्ट म्हळ्यार मनांत कश्ट तुमकां शत्रू आनी मित्रांत एक भावना उरता शत्रू आनी मित्रांत शत्रू म्हळ्यार वास्तवीक ना पूण आमगेले मित्र ती आतां हें सोडात तुमी शत्रू मित्र न्हय दायादी मत्सर तुमगेले दायादी लोकांक एक आसके पळय भाव एक आसके पळय आमकां तें जायना आमी तांगेलो उलयनात हें परत कसो लेखा
आनी नाजाल्यार तुका सांगून हें परत भोंवचे विशय न्ही तो. आतां हजार करतात तुमी अध्यात्म लायनान कितलो प्रगती केल्या हें पुरा क्रायटेरिया जर घेतल्या न्ही तुमी कितलो प्रगती केल्या आतां हें परत गोड पळयन तुमी आसा की आमगे लागीं ना म्हूण म्हणटा तें सुलभ ना तें तेव्हा कष्ट सुद्दां ना. सो मान अपमान शत्रू मित्र समभाव अनेक महत्वाचे म्हळ्यार सर्व लोकांक लक्षांत दवरता. कर्म करताना कर्तृत्व हांव करतलो म्हण भावना येवन हें व्हेरी इम्पॉर्टंट अध्यात्म लायनान आय एम द डुअर मेंटॅलिटी म्हणटा पळय तें येवन हें मातसो लोकांक येता म्हळ्यार एक सॉर्ट ऑफ बॅकवर्डनेस मनशाक ताणें केल्लें लोकांक पळोवका हांव केलें म्हणून थोडे लोक अशें करून मुद्दाम अशें करून वतात सुमारपणान घेवन येता मुद्दाम हांव पळोवंक म्हणून अशें मेंटॅलिटी आसा तें प्रयोजन ना. हांव मारलें म्हणून करता म्हणून अशें शो करता तें परत आवश्यकता ना. हें तुमगेल्या मनान उरतलें कळ्ळें बट ताका कळटा देवाक कळटा खंयच्या मनान तें करता म्हणून तसून परत फिलींग आसल्यार तुमी काडून उडोवचें. सो असल क्वॉलिटीज कोणाले आसा कृष्णाल प्रमाणे तो स्थितप्रज्ञ तो समान आसता एनी कंडिशन आसा पळय एकूच मनी आसता तो ताका सुख दुख ना रडचें ना कांय केन्ना हसत उरता. आज आमी पुराय इतलें ज्ञान संपादन केलें ती भक्ती करता सारकी मस्त ज्ञान संपादन केलें म्हूण हांव सांगना. संपादन केलें तें कितें उपयोगाक येना तुमगेलें यू आर नॉट इम्प्लिमेंटींग प्रॅक्टीस करनाका मस्त शिकलें आतां एक एनालिसीस जर केलें कितलें शिकयलां आनी कितलें इम्प्लिमेंट करता आसता तुमी एक अशी विचार धरा आयकल्ल्यान कितलें आंगांत गेलें आमगेलें एक विचार कर आयकल्ल्यान पुरा कांय गेलें ना तें बरें तातूं आतां सिंपल आनी एक एनालिसी एग्जांपल घेतल्यार खालें पुरा वय की न्ही ओवर इटींग जालें ताणें खाल्ल्यान कितलें डायजेस्ट जाता तें इम्पॉर्टंट आहा कितलें खालें इम्पॉर्टंट न्ही कितलें डायजेस्ट जाता तें इम्पॉर्टंट आयकल्लें पुरा आयकल्लें पुरा केलें कितलें डायजेस्ट जालें डायजेस्ट जाल्यान तो रक्त जावन कितलें कन्वर्ट जालें आनी तितलें पुरा खावन जालें की हिमोग्लोबीन कमी आसता आनी कसून कमी आसता कसं जालें म्हळ्यार कारण तें म्हळ्यार हांवें पुरा आयकलें तें पुरा केलें आनी आमगेलें तें ज्ञान त्या प्रमाणे जालें सो इतलें पुरो आयकून कसले चेंजीस जायना प्रश्न तो आसा इतलें पुरो आयकून नेगेटीव थॉट्स कसले येता फिलिंग्स कसले येता पुरो लोकांक येता नेगेटीव थॉट्स येता की ना येता आसता एक्चुअली येवनी आसता नेगेटीव थॉट्स येवनी केन्ना आमकां देवा वयर विश्वास आसा भक्ती करपाची तेन्ना येवनी आतां उदाहरण अशें घेया की खंयची एक परिस्थिती येवची आसा तुमगेले कल्पना आयज म्हणून भिवचें नाका कितें येताच पळय न्ही म्हणटा पळय एखादो योगी म्हणटा आसलो काय ताका वचपाक धैर्य ना यमाक म्हणलें टायम आला वचत धर ना तो म्हणटा तूं कसं पळयता यो हांगा व्हर म्हणून अंगार म्हणटा तेन्ना आनी एक 15 दीस टायम दी ताणें तशें म्हणलें काय यो व्हर म्हाका म्हणून देव न्ही तो आय एम नॉट द बॉडी आय एम द बॉडी म्हळ्यार प्रश्न येता कळ्ळें आय एम नॉट द बॉडी म्हळ्यार तो प्रश्न येना देह भावन तुमी काणून घेवन खंय येवका म्हळ्यार खंय जाल्यार आत्मभावनेन तूं येवका सो आदी इतलें पुरो आमी शिकताच पळय बट नेगेटीव थिंकींग आमगेलो वचना म्हण तुमी कितें करता नेगेटीव आसून परत पॉजिटीवान तूं करता एक सिंपल एग्जांपल हें पुराय केलें कसून कितें जालें आसलें का तो फेल जालो आनी कसून कितें जालें औषध रिजल्ट मेळ्ळें ताका ताणें खंय करता म्हळ्यार देवाल कसून येवजन आसता तुमी बट नरी बरी जावन द्राक्ष मेळना म्हण तांचे कोल्ल आसलें ते तशें करनाका मेळना म्हण आमचो म्हण ते तसोच भावून येवन मेळना म्हणून देवार कसून तरी येवजन आसलें ते तशें फिलींग हाडनाका ती सो नेगेटीव तुमी अशें कन्वर्ट करा खंयच्यान तूं पॉजिटीव एटिट्यूडान तो तुमी करता आनी एक म्हत्वाचें म्हळ्यार निराश भावन केन्ना येना अशें पळय
ते व्हेरी इम्पॉर्टंट जिवनात. तो खंयच्या परिस्थितीत निराश जाऊ नका. कसं मला भरवस एक आशेचा पॉईंट असतो देव असतो. तर भरवस पॉईंट इतलं स्ट्रॉंग असं काम गेलं की तर सर्व प्रकार निराश होच काम गेलं. तर पॉईंट नाही जाल्यार सहज असेल की आमचं धैर्य पावना. वी कॅनॉट फेस द सिच्युएशन. तशें न्ही. समजायला एद्राक माणूस आसा, गुरू आसा, एनी टायम आमकां पळय वी कॅन अप्रोच एनी टायम इट विल प्रोटेक्ट अस. तर तशी एक निराश भावन केन्ना हाडनाका ती. आनी केन्ना कसं करता आसल्यार एकदां जाल्यार सांगा, मरता तिका वचून सांगा हांव म्हाजें मरका म्हणून केलें. सांगना अशें वच नाका. हें भरवसे पॉयंट तुमी एक फिक्स केल्यार खंयचे एक कॅलेमिटी, खंयचे एक तुमगेले पिरियड तुमी ओवरकम करेत. ताजे खातीर निराश भावन तुमी भायर येवपाक दूर उरका. ते प्रमाणे कोपी अनाश पळोवंक घेया. हे सर्वसाधारण परलोकालाच न्ही, आसवय न्ही ते. भंय आसा परलोका, भंय आसा केन्ना एकेकाला एक प्रकार भंय. आनी मरण भंय म्हणटा तो परलोका आसा. चड लक्ष्मणाक भियेच ना आनी खंयच्या भियेच ना. आतां मरण फियर आसा केन्ना परलोका आसा आसना परलोका आसना. बट मरण गॅरंटी न्ही. भिवच कशा जाय ताका. गॅरंटी वय केली. हें गो सायले नंतर मरता तो. म्हण आमकां आनीक उरका म्हूण आशा आसा. भंय कसो लागता आनीक उरका म्हूण आशा म्हूण आमकां भंय दिसता. आतां उरका म्हूण नाश ना जाल्यार हांव येदोळ म्हणून पळयता व्हर म्हणटा. ताका उरका म्हूण आशा ना. हें घेवन कसो करचें आसता. ध्येय घेवन कसो करचें ना आमकां म्हूण तो व्हर म्हणटा. हे हातूंतल्यान दूर उरचे तुमी. हें संवसार म्हणल्यार गुंगी म्हणटा ताका भ्रमे, इल्युजन. त्या भ्रम्यांतल्यान तुमी भायर येवका. आमी म्हणटा पळय ही इज माय फ्रेंड, ही इज माय ब्रदर, दीस इज माय प्रॉपर्टी. खंयचें न्ही. आमी म्हणटा मात आमगेले हो म्हगेलो भाव, हो म्हगेलो आनी. हे खंयचेय प्रपंच शाश्वत न्ही. खंयचें रिलेशन शाश्वत न्ही. खंयचें आस्त आमगेलें शाश्वत न्ही. शाश्वत आशिल्लें एकच खंयचें म्हळ्यार तें म्हूण म्हणटा पळय त्वमेव माता त्वमेव पिता त्वमेव बंधुश्च. तूंच सखा तूंच म्हळ्यार तो एकूच. आनी वास्तवीक वय तें. जल्म जल्मांतर आमकां तेगेलें तो पुरा रिलेशन वाडयल्लें आसा. आनी हें रिलेशन मुखाल जल्मांत आमगे लागीं उरना. सो हें पुरा कोड घेवन भ्रमेंतल्यान मुक्त जावका तुमी. कोप ताप असो पुरा मना येनाशें पळोवंक घेया. आनीक मत म्हळ्यार संशय भावना येवन विशेष गुरू आनी देवाला ಬಗ್ಗೆ संशयात्म विनश्यती म्हणून कृष्णान सांगिल्लें आसा. खंयचो मनुष्य संशय बुद्धी आसकी तो नाशसान वता म्हणून. तांतू भक्ती करताना, स्तोत्र म्हणटाना, देवाला सेव करताना, पूजा करताना भक्ती इम्पॉर्टंट. देव आसा म्हूण तुमी करता. फाल्यां एक मुर्ती पुजा न्ही ती. आमी मस्त लोकांना हांव पळयता पुजा करताना भावन उरना. तुका औपचारीक पुजा करता न्ही बरें ताका टायम ना पळय देवाला पुजा करता. तशी पुजा केल्यार ती पावना. सो भावना प्रधान उरता. तें कर्म सोडना आमकां. कृष्णान सुद्दां म्हणलें एक मिनीट कर्म नाशपणे उरना. अशें पळयता बसतकीर कर्मच तें. तुमकां सगळें कर्म आयकता बसतकीर कर्मच तें. तर कर्म करण्याची एक मिनीट सुद्दां मनुष्य जिवंत आसूंक शकना. आतां कर्म रहस्य म्हूण आसा. कर्म कशी करची. कर्म पुरा लोक करतात जाल्यार आर्ट म्हणटा पळय तें ना. आमी पुरा खंय शिरकले म्हळ्यार खंयचे कर्म करता, खंयचे प्रकार करता म्हणून आमकां वता म्हणून शिरकून पडले. कर्मबंधनाक कारण कशें म्हळ्यार खंयचे करता वॉट इज टू बी डन, वॉट इज नॉट टू बी डन आमकां वता. पूण हें पळय तुमी करता म्हण आमी शास्त्रांत कसं म्हळ्ळें हें कर नाका तें करता म्हूण सांगिल्लें आसा. प्रोहिबिटेड आनी परमिटेड. परमिटेड आमी खंयचे करायचं, प्रोहिबिटेड खंयचे करना म्हण आमकां पुरा सांगिल्लें आसा. सो मनशान पयलें हें एनालिसीस करता ज्ञान मार्गार की साधना मार्गांतूं
तें कर्म अशें करता की ते बंधनांत आमी पडना. आसून बंधनांत एक अभंग आसता तशें ते बंधनांत आमी सरकूं नी. आतां कर्म म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार खंयच्यान आमकां दोनूय लोकांत सूख मेळटा तेंच कर्म. आतां पुण्य कर्म हांगा सूख मेळटा आमकां थंय सूख मेळटा. सो खंयच्या कर्मान ताका सत्कर्म म्हणटात. सुकर्म सत्कर्म खंयच्या कर्मान आमकां हांगा सूख मेळटा थंय सूख मेळटा. आतां पळय बरें काम केलें जाल्यार खंयची प्रज्ञ उरना. तो केन्ना म्हणटा कोणालें वायट केलें ना म्हणटा केन्ना कोणालें वायट केलें ना म्हणटा वयता खंय ताका सूख आसता ताका कसं ताका मेळटा म्हूण ना. जाल्यार मनांत एक कसं आसता म्हळ्यार हांवें देश सेव केली, हांव परमात्माक सेव केली कसं टेन्शन आसा तसं एक ताका समाधान आसा. सो खंयच्या कर्मान तुमकां उभयांतूं सूख मेळटा की समाधान मेळटा की ते सत्कर्म म्हणटा की ताजे विरुद्ध विकर्म म्हूण एक आसा. विकर्म हे विकर्म म्हळ्यार खंयचे कर्म केले निमित्त तुमकां दुख्ख प्राप्त जाता. आतां लोकांक मनांत दुखोवचें, मोस करचें, पाप कर्म हाज्यान दुख्ख केन्ना, हाज्यान फल मेळटा की ना आमकां मेळटा. ताका विकर्म म्हणटा ती म्हळ्यार खंयच्यान आमकां दुख्ख आनी कश्ट प्राप्त जाता की विकर्म म्हणटा ती. प्रोहिबिटेड कर्म म्हणटात. आनी अकर्म म्हूण एक आसा. अकर्म हाज्यान सूख मेळना दुख्ख मेळना. म्हळ्यार तूं कांय करना. अकर्म म्हळ्यार कसं ना करना वायट करना बरें करना हें प्रयोजन ना. ताका अकर्म म्हणटा ती. खंयची करता तो करना म्हण आमी कसं करता खंयची करता पळय तें करता ओगी बशी न्हय. थोडे लोक कसं म्हणटात म्हाका नाका थंय बरें जावं हांगा वचचो उपयोग ना. खंयचे तरी एक सायड घेवं आमी धर्म सायड घेवं. पूण लास्ट कौरव पांडव युद्ध जाले नंतर एक ऑप्शन दिलें न्हय कोण कोण हे सायड येवतात येवत ना आनी कौरव वाले कडल्यान घेत पडले. तशींच ती रामायणांत विभीशण हे वटेन त्या प्रमाणे आमकां चॉयस आसा खंयच्या सायडा वचूच न्हय. सो तुमी तें सायड सिलेक्ट करून घेवं. अकर्म सुख प्राप्त जायना दुख्ख प्राप्त जायना म्हळ्यार कांय करना तो. पाप करना आनी पुण्य करना कडेन वगी बसला. साजी मनुष्य इंटेलिजंट आसुंय पुरो आसुंय धन आसा विद्या आसा आनी पुरो आसा जाल्यार विशाल हृदय ना जाल्यार प्रयोजन ना. कळ्ळें तुका हृदय विशाल उरता. पूण ताका म्हणटा की हृदयांतूं विशाल भावान भरा तुमी संकुचीत भावान भरनाका. आनी हांव मेगेलें मी म्हाज्या आय माय हें परत संकुचीत भावान ते वर्ड वचून वी म्हूण येवंका तें यू म्हूण येवंका. पूण थोडे लोकांनी कशें करता म्हळ्यार पयलीं म्हणटा दुसरो ऑफर करतात. दिवन उरील तो घेता. आमगेलें तशें ना. आमगेलें व्हरून घेवन फाल्यां पर्यंत परत दवर घेवन एक्स्ट्रा उरलें वायट जाता म्हूण दिवचे आमी. बरें कोणें खावचें न्हय कसं वायट करता ताका दिवया आमी. तसो भाव दिवं फर्स्ट करून कितें म्हळ्यार म्हण ताका म्हणटा पळय आमगेले संस्कृती संस्कार कशें म्हळ्यार फर्स्ट ताका ऑफर करता. आमकां पुरो खाल्यार कसो करता आनी तशें जाल्यार आसा ताजे कडेन ऑफर केलो तो पुरो पॅकेट आपणें म्हूण खावन सोडलो. इट इज सॉर्ट ऑफ बॅकवर्डनेस. हांव पळयलां मातशे लोकल तशें जाता. आतां आमी कर्टसी म्हण कसो करपाची अशें पास करता न्हय एक 10 लोक आसल्यार तागेले गेले तो कसो म्हणटा म्हळ्यार आपणें एका दिल्या म्हणून नाल्यार अर्द काण घेवन सोडता तो. आनी तुमी हें सांगता दीस इज हॅपनींग वीथ आमगेल्या ग्रुपान थंय पळयलां नोट केलें पूण तुमी एटिकेट फॉलो करता. पयलीं कसो करता कसो एक टेबल्स आसल्यार कितले लोक आसा पळय हांव ते कावंट करना मनांत लेखता. आतां एक सिंपल एग्जांपल प्रॅक्टिकल हांव सांगता. आमी खंयचे एक अशें एक लेखा तुमी एग्जांपल म्हणून एक प्लेट भजी केली ऑर्डर केली. आतां तातूंत 10 पीस अशें लेखा तुमी 10 पीस आनी 5 लोक आसात पळय कितें आतां एवरेज कितलें येता 2 नाल्यार आनी एक एग्जांपल घेवया. 5 लोक आसा 6 पीस आसा. हांव 2 पयलें खावन सोडले कितले उरले 4 पीस लोक कितले उरले
अनेक कसं करता पळय न्ही जातें इवन हांवें नोटेड इन अवर सर्कल पण हांव केन्ना कसं करता म्हळ्यार हांव सांगता आतां म्हणणं पयलीं दोन प्रॅक्टीस करता पयलीं हांव कसं करता म्हळ्यार कितले लोक आसा पळोवन घेता आनी त्या प्रमाणे कितले आमी ते क्वॉन्टिटी आमी एडजस्ट करपाक पडटा पुरो लोकांक मेळपाक जाय न्ही ते ताका ते ब्रॉड विचार जाय म्हणटा कारण तें जाल्यार आमी कितें म्हळ्यार आपणा बेगीन विचार करचे आनी खंय तरी टेस्टी डिश जाय म्हणल्यार नॉर्मली इट हॅपन्स आतां आनीक एग्जांपल जर घेतल्यार पुरो डिश दवरतात न्ही अशें दवरा पनीर मटर खंय तरी दवरलें कळ्ळें थोडे लोक कसो पुरो पनीर काणकोण सोडटात अनेकल्याक पीस मेळटा म्हूण ते विचार करना सुमार कडेन हांवें पळयलें ते चिकन पीस आसता तांकां सिलेक्ट करता तांकां तें आसता क्रायटेरिया ते पांयाचे पीस कसो ते पळय सॉलीड मांस आशिल्लें ते तिणी जाल्यार अनेकल्याक कांय ना सकाळीं करी उरता सो लास्ट कोण आसा पळय ताका तांच्यान पीस खंय उरता इवन आतां फीश तांकां जाल्यार ते आसता पळय ते शेपडी म्हणटा बाल आनी माथ्याचें आसता पळय तें दुसऱ्याक दवरता मदेंच परत काणकोण सोडटा असो पळय एटिट्यूड आसा एक लक्षांत दवरा विचार जर तूं अचलाक परत विचाराक स्कोप ना आनी दवरनाका ती म्हणटा ती पयलीं तुमी दिवनूच हें करा तसं प्राप्त जालें पळय वांटून आमी स्विकार करता सो बुद्धिवंतीक इंटेलिजन्स एज्युकेशन आसा म्हणून कांय प्रयोजन ना पूण आमकां इतलें परत लिटरसी वाडलें इट्स फॉर एज्युकेशन आसा बट रिफायनमेंट आनी खंय जालना रिफायनमेंट कशें जालना की म्हळ्यार एज्युकेशनली यू मे बी फॉरवर्ड बट बाय थॉट्स आसतना यू आर बॅकवर्ड तसं चेंजीस ना एनिमल मेंटेलिटी आमकां आनीक आसा आनी तुमी जर पळयल्यार असं सभेन तूं हें पळय इटींग आनी आसा पळय एज्युकेटेड फूड्स आनी जस्ट करतात इलिटरेट लोकां पण बेगिने आसता मातशें सरता बट एज्युकेटेड तशें न्ही ती क्रिकेट मेंटेलिटी एज्युकेट लोकां लागीं आसता सो हें परत खाली पुस्तक वाचलें म्हणून पुरो मेळना पुस्तक मस्त वाचलें तुमी सुदारणां जालें की ना सांज दोन सुमार लोक पुराण वाचलेले आसत हें परत वाचलें परिणाम जालें की जालें ना ताका जालें की म्हळ्यार ताजे आमकां अनुभव सुद्दां जावका आनी कोण अनुभव आशिल्लो ताणें सांगता आतां कोणें जर सांगलें वयतना आतां वाटेर वता कोण तुमकां सांगता बस तुमी आयकना ताका म्हळ्यार ताका वगी उलयता तो अनुभव ना ताका अनुभव सिद्ध आशिल्लें ज्ञान मात्र तें पक्का ज्ञान आसता आनी तांकां ते कपावर आसता आनी वयस जाली तशी आमकां ती बुद्धी परिपक्व जाता तातूंत आमकां संत चेडवांक खंय असल योग मेळ्ळ्यार ती मॅच्युरिटी अर्ली स्टेजार जाता आतां तशें पळय उदाहरण जर घेतल्यार कोणाक 50 वर्साक मेळ्ळें थोड्या लोकांक 10 वर्साक मेळ्ळें थोड्या लोकांक 12 वर्साक मेळ्ळें थोड्या लोकांक 20 वर्सां मेळ्ळें सो त्या लेखार ताणें लकी आतां आमी लकी कशें लकी मेळ्ळी 70 वर्सां मेळना 50 वर्सां फुडें मेळटा ताका 70 जालें ते मेळना तशें केल्यार समाधान पडून घरच्यांक काडलें म्हाका लागीं 2 आसले की न्ही आनी एकल्याक आसा तें पळोवच ना ताका एक आसा ताका लेगीत हांव बेटर 2 आसना तशें आमी कितें करपाक मेळ्ळी मेळ्ळें लेट मेळ्ळें आमकां कळ्ळें जाल्यार तुका 70 वर्सां किंवां हांव 50 म्हाका मेळ्ळें तशें केन्ना समाधान करून घेवना सो आमगे जाण तशें मस्त लोकांक ते संस्कार यंग एजार पुरा पडता आसाचे ताजी प्रश्न येता देवा कोण पळयलें की म्हूण पळयलें कोणें पळयलें ना अशें तशें परां म्हणटात तुमी देव पळयलें की ना काणाचो देवर म्हणटा काणाचो देवर ताजे बगेर सो हे कडेन तशें जालें ईश्वर भक्त आनी विष्णू भक्त भयंकर आर्ग्युमेंट हांगेलें सकाळच्यान सांज जालें तिका आर्ग्युमेंट हो ईश्वरा बग उलयता तो विष्णू बग उलयता हाका एंड ना आर्ग्युमेंटाक ताका लायलें विष्णू पळयलें की म्हणलें ना आनी काय म्हणटा ईश्वरा पळयलें ना म्हणून आनी कशें तुमी आर्ग्युमेंट करता सगळ्या लोकांक पळयलें ना आज आमकां परिस्थिती कशी म्हळ्यार आमकां कशें पळयलें ना आमकां अनुभव ना आनी आर्ग्युमेंट करता बसलें आमी कळ्ळें हो व्हड तो व्हड म्हूण
सो देवा ಬಗ್ಗೆ ಗೊತ್ತನಾಶೆ आमी ताका महत्व ಗೊತ್ತನಾಶೆ पर आराधन भक्ती करता ताका परिचय जालो तो कोण म्हणून जर तुम्ही आराधन केलेली ते आनीक इफेक्टीव जाता. सो ताका थोडे अनुभव जावता तुमच्या जिवनांत तांचे तुमकां विश्वास घट्ट जाता. आता कोणें कसं म्हणटा की विश्वास सांगल शेक जाय ते एक पिरियड आसता शेक जावच्यो लोक अशे तशे पुरा चलबिचल करता की हे साधारण पिरियड आमकां स्टार्टींग मस्त प्रॉब्लम पुरा आयला गुरुला दूर करता देवाला दूर करता की ना ते देवान हें करचें डिसायड केलें कोणा हालोवचें येना. आतां आमी जावन केलें हालता आशिल्लें देवाला संकल्प आसता तुमी अशें करा तशें करा कसं नाही केलं की तो संकल्प चुकोवचें येना. आनी उदाहरण परीक्षीत जाल्लें आसा 7 दिवसांनी मरण पावता म्हणून ताका शाप आसा ऋषीलो शंग ऋषीलो. मागीर तो म्हणटा 7 दिवसांनी कसं करचें आमी. तो म्हणटा एकच उपाय येता भागवत सप्ताह करता म्हणून ते शुकमुनील नाका म्हणून भागवत सप्ताह करता. आयुश्यांत केन्ना लिमिटेड पिरियड आसा जाल्यार 7 दिवस पारायण जालें. मागीर हाणें कसं केलें म्हळ्यार परिचित राजान पुरा ग्लास गीस घाले बागलाक सरप येना सरपान मरण म्हळ्ळें न्ही ताका पुरो ब्लॉक करता आनी थंय ते पुरा 50 लोक राबले थंयच्यान सरप अशें पळोवपाक चान्स ना सरपान ताका मागीर फळार पुरो हाडटा दूद आयलें एपल आयलें एपल कट केलें तंतडी गुंत तो सरप आयलो पुसकन उठून दाकेटा करून ताका मारता म्हणून सरपाले कशी आसा की तो आदर्श रुपेन येता खंयचे रूप घेवन येता तो त्या वायू रूप खंय तुमी बंद करचें येना ताका म्हणून सरपाक पुरो लोक भितात मुस्लिम भिताचे क्रिश्चन भिताचे कोणाक घेवन सरपाक भिताचे नाका म्हणून तशें करून घेवन सर्प शांती आतां कुके सुब्रमण्य गेले कितके लोक मुसलमान सुद्दां करतात सरपाल भंय सर लोकांक आसा तें गोत्तासून आराधन करचे गोतनाशेन आराधन फरक येता म्हण तुमी देवाला पूर्ण ज्ञान घेवन आराधन केल्यार आनीक तें व्हेरी इफेक्टीव जाता. जाल्यार एक लक्षांत दवरता खाली पुरा देवाक अंडरस्टँड करून घेतलो परिचय जालो तर तुम्हाला आचार विचार बरे उरता आनी कसं जाता म्हळ्यार हे लायनात गुरू आसूं भट्ट आसूं ते क्रायटेरिया कसं म्हणून ताका आचार विचार ते पळयता ते बट्टू हे मारे कळणे तो भट्ट एक नांदा समजात ते अशें येवन गौरव गुरू प्रौढ लेक्चर दिता कळले आचार विचार समजना अशें येवन फायनली कसं पळयता की म्हळ्यार तुमी तें सांगेल पुरो आयकता बसना लोक ताजे बट्टू तुमकां बिहेवियर कशी आसा तुमी सांगता तशें चलता की तशें ते लोक पळयतात तेन्ना तो गुरू तो एक्सेप्टेबल जाता नाजाल्यार म्हाका उलोवचें त्याग करता हें करता म्हणचें अयसी हाचें अभाव ना पुरो अशें लग्जरियस लायफ हाका जावता आनी सांगचें की म्हळ्यार सिंपल लिवींग करता हें करता म्हण कोणाक तुमकां म्हाका न्ही हें कशें म्हळ्यार म्हाका न्हय रे तें तुमकां म्हण कोणें म्हणलें आमकां न्हय रे तें तांकां तशें जावन हें कळ्ळें हांव केल्लें तुमकां तुमी केलें हांव करता म्हळ्यार आमी तुमकां लुटू उरता तेन्ना मात तें एक्सेप्टेबल जाता. तर हें पूर्ण आमकां ज्ञान दिवता गुरू जावता गुरू मुखांतर ज्ञान मेळटा तें ज्ञान आमकां हृदय शुद्धी करता सादारण खंयचे डिटर्जंट वर्क करना पुरायतलो पुराय आयलें फास्ट स्ट्रेन काडटा म्हणून जाल्यार हृदय अशें तें तिकोल आसता मनांत तशें तिकोल ताका खंयचें सोल्युशन ना खंयचें मेडिसीन ना खंयचें सर्जन ना ताका समर्थ म्हळ्यार गुरू जावका ताका ते गुरू मुखांतर ते आमी शुद्ध करून घेवपाक आनी एक वेळा गुरू स्विकार केले नंतर अशें म्हणलें आसता आमकां देवाले कशें चलता पळय तशीं तागेलें चलता देवा कितली रिस्पेक्ट दिताची तागेलें कशी उलयताची तागेलें तशीं तुमी दिवका म्हण आनी आजून तुमी पळय न्ही एक तुमी कशें उलयता म्हण ते वाकदोश तुमकां आयलो मागीर काण घेवचो बारीक आसता आमकां सांग फरक पडना
आर्ग्युमेंट केले, डिसएग्री मेळून कसं फरक पडना तांचो. ताज्यान कसं जाता की म्हळ्यार दोश पळत तुमी बांदून घेवन वचचे. पण हांगा तो गुरू की देव असं करून म्हळ्यार तो हिज विटनेस. बरें केल्यार बरें घेवन वता, वायट केलें तो वायट घेवन वता. म्हण तुमी हे पॉयंट जर घेतल्यार इतलें कॅरफुली इतलें लक्षांत दवरता की गुरू तर देवाले अवतार रिप्रेझेंटेटिव्ह आशिल्ले निमित्त थंय कशें चलता तशी हांगा चलता. आनी हांगा खंय तरी तुमकां जास्त कमी जर जाल्यार तें बरोबर रिवर्स वचपाक ना. तें तशी करनाशी तुमी एक जबाबदारी वयरसून घेवपा पडटा. सो तशी देवाले केले उपचार, देवाले केले ट्रिटमेंट, भावना तुजी गुरू वयली दवरता. सो मागशे आमी ब्राह्मणाले विचार घेतिल्लो आसा. आनी काणी कोण सांगता म्हळ्यार कृष्ण परमात्मा उद्धवाक सांगता. लास्ट सेकंड ताचो अवतार समाप्त जावचो काल आयला तेन्ना देवचे कसं की म्हळ्यार आनी कसं दिना देव. उपदेश मात्र दिता देव. देवाले आमकां धन घेवन घेवका म्हणून उपदेश दिला पुरता ना. ताका आशिर्वाद आसल्या पुरो तांचे पुराय येता. हें म्हाका तें म्हाका मुखार हें पळय चूक पळय म्हाका म्हूण ना. ते उपदेश आसल्यार आमकां जीवन धन्य जाता, कृतार्थ जाता. पूण तो ब्राह्मणाला उदाहरण दिवन तो सांगता आसा. ब्राह्मणान घेतिल्लें नमस्त पयस केलें परत हें केलें मागीर एका केलें पुरो सूण गेलो ताका. मागीर तो विचार करता म्हगेले परिस्थिती हो कारण की तो कारण की ग्रह कारण की आनी कसं प्रार्थ कारण की मागीर तो म्हणटा हें पोराक म्हगेलें मनच कारण. आमी येदोळ म्हळ्यार खंय येता मनांत तुमी कशें लेखता पळय तशें जाता. कोणें कारणीभूत न्ही, आमगेल्या कर्माक आमगे स्थितीक आमीच कारण. आतां जाण देव अपराध केलो, भोगती कोणें? नांव कोणालें तागेलें. गुरू अपराध केलो, भोगती कोणें? आमी. नांव कोणालें? ताणें अशें केलें आडीस करून. सो आजी आमी कसं भोगता पळय, भोगता पुरा आमगेलेच कृत्य तें त्या रुपान आमकां परत पीड करता आसा म्हूण आमी कोणाक ब्लेम करचा ना. सो हें तत्व तांकां सांगिल्लें आसा. ताका मागीर कळ्ळें हें कसं की म्हळ्यार हें परत म्हगेलेंच कर्म आनी ग्रह कारण न्हय, देव कारण न्हय आनी समाज कारण कोणूय न्हय. हांव केलें हांव भोगता आसा म्हूण. सो सुख दुखाक तो कारण हो कारण ताणें म्हाका मोस केलो ही म्हगेलो भ्रमा म्हूण. हांव मोस केलो म्हूण मातशें जल्मा ताजें मोस म्हाका केलें हें आमी विसरतात. हे जल्म मोस करच्याक मातशें ताका टीट केलें न्ही तुमी. सो तेन्ना ताका कल्पना येना. तो तुका म्हळ्यार हाणें म्हाका मोस केलो म्हूण. सी इज भ्रम म्हणटा. सो तशें शत्रू मित्र हें पळय आमगेली कल्पना. वास्तवीक शत्रू जाल्यार मित्र ना. दोनूय करेक्ट न्हय. ही इज माय बेस्ट फ्रेंड इट्स ऑल्सो नॉट करेक्ट. ही इज माय एनिमी हें करेक्ट न्हय. सो हांगा शत्रू ना आनी मित्र ना. ते खंयची भावना तुमगेल्या येवं न्हय. म्हणून कृष्ण म्हणटा आसा उद्धवा कसं कर काय म्हळ्यार येदोळ हांवें सांगिल्लें आसा तुगेलें चित्ताच पळय मन म्हगेल्यान तन्मय कर तूं. निरंतर तुगेलें तें मन म्हगेले वयर दवर आनी हें मन आसा तुका पोरणें तुगेलें. मन व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड. आयकना तें कोणाक. धरत्या त्यो धरत्या ना. धरया म्हळ्यार धरत आशिल्लें दिसना न्ही तें. भितर काम करता गोतना अशें. सो डिफिकल्ट टू एरेस्ट. ताका बंधना घालचें भारी कश्ट आसा. सो ह्या प्रकार तो म्हणटा उद्धवा हांव सर्व स्वतंत्र आसा म्हळ्यार भगवंत आनी पुरा तुमकां म्हगेल्या आधीन आसाची हें लेकून तुमी जिवन करा. स्वतंत्र कोण? देव एकलोची. म्हणून उद्धव तो सांगता आसा तुमी कर्म करताना म्हगेल्या आधीन जावन करा, म्हगेल्या मना प्रमाण करा. म्हगेल्या मनाक कसो नासता तूं म्हण पळय कशें जाता. हांव सुद्दां बाबतींत मनाक कशें तेडू आमी करता. आमी तें करनात. हांव मास्तर पळयलें करनात आमी. आतां म्हगेलें हांव म्हूण सांगना. म्हगेल्या लायफान अनुभव आहा रे. एक दीस हांव विरुद्ध कसो उलयत आसना रायट फ्रॉम बिगिनींग. गुरुजीन सुद्दां अशें म्हणलें एक दीस सुद्दां तुका खंय हांव सुद्दां तशीच फिलींग आशिल्ली. एक दीस निरुत्तर जाय की कसं उलोवचें अदीक पर्यंत ना. इतलें एज्युकेशन जालें पुराय जालें. लास्ट पासून हांव एक शब्द उलोवच नाशिल्लो. तें पूण आमगेलें न्हय तें देवान तसो परत दिलें तें गूण. सो हें असले गूण आमी पुरा अध्यात्मांत कल्टिवेट करून घेवता. कित्याक आमी कोणूय स्वतंत्र न्हय.
परमात्म्याला अधीन जाऊन पुढे आम्ही काम करत असताचे असल भामन देव काम. मागे तो मुखारी भागवतान सांगता आसा ज्ञानयोग श्रेष्ठ सांख्ययोग म्हणतात. ताका ज्ञानयोगाक अधिकार कोणाक म्हळ्यार सात्विक प्रवृत्ती कोण आसता नोबल टेंडन्सीज म्हणटा आमी सात्विक. आता तुमगेल्यान थोडे सात्विक राजसिक तामसिक आसत ते कसं म्हणतात का परमिटेशन ते प्रकार म्हणटा तें कितले 3 गुणाचे असना तें केल्यार कितके लॅक्स वच खंय तें आयकलां कितके लॅक्स वच खंय तें म्हळ्यार पर्सेंटेज वायज आसना 10, 90, 15, 12 अशें 3 कॉम्बिनेशन. आतां तें कसं नासून हे 3 गुण प्रधान आसा आमगेले की खंयचे सात्विक राजसीक आनी तामसीक हें बरोबर तशें. आनी आमचो फिट्ट कोण की म्हळ्यार ज्ञानयोगाक सात्विक लोक फिट्ट आसात. तशें म्हण आतां प्रवचन परवा लोकांक इंट्रस्ट येना कारण म्हणजे गुण ना न्ही तांगेले तांकां न्हीद येता गुण येता आनी कसं की आड येता ते गुण तशे आसा गुणधर्म तशे आसा. त्यांनी ज्ञानाक अधिकारी कोण अधिकारी सात्विक संपत्ती कोण आसा गुण आसा त्यांनी. तेच प्रमाणे ह्या लोकां लागीं विशय वाचना हे परत जर सांगले अवगुण खंयचे उरना तांगेले की पयशाचे आशिकी परत खंयचे बऱ्याच सेकंड राजसीक गुण तांगेलो गुण कसं की म्हळ्यार एन्जॉय द लायफ म्हण मजा करता कळ्ळें देवाल्यान मागीर करें राजकारणी अशे दिवस तांकां करताची तांकां आमी सात्विक म्हणटाची. मागीर अज्ञानी म्हणजे तामसीक लोक आसा न्ही ते वेग कॅटेगरी आसा तांगेले म्हळ्यार आळसी हें परत आसता तुमकां ग्रीड पिडा हिंसा हें परत कोप हें परत तांगेलें वेपार. तर 3 प्रकार हांगा व्यापार सुख भोग अशें राजसीक जाले तांकां एन्जॉयमेंट परत मजा करप तें हें सिरियस आशिल्ले देवा बद्दल सात्विक देव दान धर्मान तो आसक्त आसाची. तामस म्हळ्यार हें परत लोकांक पीड हें परत अशीं अज्ञानी लोक तशें आसा. आतां म्हणटा आसा हे गुण कशें काम करता म्हणून गुणाचे वेपार म्हणटा क्षमा दमा पण आसता भजन म्हणटा ते क्वॉलिटी कोण आसा ते सात्विक क्षमा दमा करा म्हणटा सुज्ञान विज्ञान म्हणून कोणाक कंट्रोल आसा इंद्रिया वयली ते सात्विक लोक. राग द्वेष रागादी कोण आसा तांणी राजसीक. तिसरा कोप आनी कोण आसता ते तामस. आता तुम्ही सात्विक म्हणटालो कोप आसा की ना तामस आसा खंय ते तामस वच काय जो पर्यंत कोप वचना तेन्ना तामस आसा म्हण लागता तुमकां. सो तुमी ट्राय टू कम आउट ऑफ दॅट अर्लियर. कोप तें कारण ना न्ही पर खंय कितें जाता वता वचपा कळ्ळें जाता बरो आसत बसला न्ही तेन्ना खंय जाता म्हळ्यार तो ताका रिएक्शन उरना. म्हळ्यार तुमकां मस्त एग्जांपल दिलां 2-3 हांव पळप पळयलें. पणजे कडलो म्हाका एकदम हॉट कॉलेज आसतना आयलो फायरींग करतात म्हाका कळ्ळें थंय कशें म्हणायचं तशें म्हणून तें डिटेल हांव सांगना. हांव फट करून केलो बागेल काण घेवन तो बेल करून घेवन तो झोड करता करता तें एक्शनान तूं कशें म्हणटा तें कशें म्हणटा ताका बस म्हणे तुका दूद जाय की उदक म्हणे येता पळय म्हणून गेलो. ताका रेडी करून धाडिल्लें म्हाका एटॅक करता म्हळ्यार फायरींग दिवन हांवें तां म्हणलें गेलो 2-3 एक्सपेरिमेंट म्हणटा न्ही एक्सपेरिमेंट हांव करून पळयलें. तो कोप आयलो म्हणून तुमी कळ्ळें तो कोण नाल्या पयलीं कितें आसा म्हळ्यार हो आयला न्ही हाका सिमूल शिकोवया म्हणून खंय तरी एंड घालता एंड म्हळ्यार समाधान समाधान तेगेलो कोप डावन जाता. तसोच गूण तुमगे लागीं उरता. आतां निश्काम भक्ती निश्काम म्हळ्यार खंयची अपेक्षा ना अशी ताका निश्काम भक्ती म्हणटा ती स्वधर्म आचरण करतालो. स्वधर्म म्हळ्यार आतां कशें जाता एक म्हळ्यार तुमी ब्राह्मणालो कर्म स्त्री जर घेतलो स्त्री धर्म आसा तो स्वधर्म
गुरु असला ताका धर्म गुरु स्वधर्म, शिष्य असलं ताका धर्म ते आचरण करता. आता तुम्ही शिष्य म्हण शिष्य धर्म आचरण करता, गुरु म्हणे म्हाका एक धर्म आसा तें हांव करता. तर तशें स्वधर्म आचरण, निश्काम भक्ती अशी कोण पुरुश स्त्री आसा ताणी सात्विक स्त्री. हें तुमकां आसकी पळोवपाक तुम्ही सात्विक म्हण तुमी म्हणून घेवचें आसल्यार हें आसकी पळोवपाक. निश्काम भक्ती आसकी, स्वधर्म आचरण आसकी तुमगेलें खंयचें श्री पतिव्रता धर्म म्हण आनी कसलो धर्म म्हण. आतां उदाहरण घेतल्यार दुव्याक बापू वयर पुत्र धर्म म्हूण आसा, पिता धर्म म्हूण आसा. प्रत्येक आसवय न्ही, तसो ते धर्म तुमी आचरण करताय हें सात्विक. आतां दुसरा कोण सुख संपत्ती स्वर्ग लोक मेळका म्हणून म्हगेलें आराधन करता ती तेन्ना तो म्हणटा तो राजसीक भक्त म्हूण. इतलें केल्यार इतलें, तुका 4 अण घालता म्हाका 8 अण दी. ती खंयची भक्ती? राजसीक भक्ती. सो सात्विक भक्तीन तो देवूच मागता आनी कसो मागना. ताका कसो जाय म्हणून तूं जाय म्हणून आमदार ताळ ताक घेवन कसो करता तो म्हणून कसं नाही ताडे नश्वर मागून घेवन बसतायची. तूं जाय म्हणून शाश्वत नाही तो. सो त्या लोकांनी संग केलें की म्हळ्यार भक्त प्रल्हादांनी तें पळय पळयनात. भक्त प्रल्हाद राजा न्ही तो ध्रुवांनी कसो कमी आशिल्लो तांकां. ते शांत वयार आशिल्ली बुद्धी आमकां केन्ना न्ही. कसं एक सांगेल पळय ते पूर्वजन्मात संस्कार आसतले. छान आसतना तो हरी म्हणून ते म्हणता आसतले तांणी. आतां सांगेल की तो हरी म्हणना. 12-15 वर्सां संधी कर म्हणून सांगता तांकां. आनी तांकां कोणें उपदेश नाशिल्लो तांणी निरंतर हरिस्मरण केलं. तिसरा हिंसा आनी लोकांक त्रास दिवन कोण आनंद घेता पळय हें तामसी भक्ती. तो कसले येता म्हळ्यार देवा ताका वायट जावं म्हणून मागता आसा तसलें कणें. ताणें वयरें म्हणलें तुमगेलें कॉम्पिटिशन करता आसा ताका जायना अशें पळय म्हाका म्हण तशें कर म्हणून हें तामसीक भक्ती. आनी मातशें तुमकां उदाहरण दिलें गो तशें दिसता. लोक लोक तपस्वी बशिल्ले पूण कसं आसकी आसूं ताणें कसं करता तशें म्हळ्यार देवान आयलें तांकां ताका कसं दिलें म्हाका डबल दी म्हणटा आसलें. आतां तें एक वेळ पळयलें हो हांव कसो आसा तो डबल मागता गेलो म्हणून आनी कोण कशें केलें देवा आयलो पळय तूं कसो जाय म्हगेलें एक दोळ काण म्हणून तागेलो गेलो तूं कसो जाय ताका कसो दिलें पळय म्हाका डबल दी म्हणून म्हळ्यार दोनूय दोळ तागेलो गेले. म्हळ्यार आमगेली भक्ती तसले विचार आमगेले येवं न्ही. खंय वचकी तागेले योग्यते प्रमाणे ताका मेळटा म्हगेले योग्यते प्रमाणे म्हाका मेळटा. सर्वे जन सुखीन भवंतु तेंच आमगेलो मंत्र उरता ते कसलेंय आसूं. आतां तुमी सर्वे जन सुखीन भवंतु म्हण ताका मेळटा म्हणून कांय ना. मेळटा प्रमाणे योग्यते प्रमाणे मेळटा ताका. तशें न्हू फायनली पळयतलो देव पण तो म्हणटा हे 3 प्रकार गूण 3 प्रकार भक्ती आनी त्या प्रमाणे तुमगेलें कर्म त्या प्रमाणे फल तुमकां पुरा मेळटा. सो तो म्हणटा सात्वीक लोक आसने त्या मार्गाक खंयचे हे ज्ञान मार्गाक आनी दैवीक मार्गाक तो पुरा फिट आसा. आनी मागीर तो म्हणटा सात्वीक गूण कोण आसता तो जागृत अवस्थेर आसता. तो निरंतर जागृत अवस्थेत अलर्ट आसता. तो न्हिदना म्हण अशें न्ही तें तो अलर्ट आसता जागृत अवस्थेत आसता. तो व्हेरी सेन्सिटीव आसता. रजो गूण कोण आसता तो विरुद्ध जाता तेन्ना तो भुलोका वताचे. सात्वीक गूण आशिल्ले स्वर्ग लोकाक आनी राजसीक गूण कोणाक वृद्धी जाता तांणी खंय वता म्हळ्यार भुलोकाक वापस हांगा येतात तांणी आनी एन्जॉयमेंट करता आमी. सात्वीक लोकांक एन्जॉयमेंट ना. तो गेलो वयर ताका देव जाय म्हूण तो देवा घेवन गेलो आनी येना तो. आनी आनीक फाविल ना आमकां कळ्ळें व्हड बांदता आशिल्लें व्हड गाडी घेवचो आशिल्लें आनी गाडी घेवचें येता तो ते भुलोक येतात ते. आनी तामसीक लोक खंय वताचे म्हळ्यार ते स्वभाव निमित्त लोकांक पीड आनी केला न्ही ते नरका वचून पडटाचे. अधो लोक म्हणटात ताका. सो आमी हे पळय संवसारांत तो पुरो भोगता आसा पळय कश्ट कारण हेंच. आनी थोडे लोक म्हणटा की हे पळय लोक वेगळे ना हेंच म्हणून आतां भोगता आसा हेंच नरक म्हणून. आनी सुमार लोक आतां भोगता आसा की असल कर्मा खातीर
मागीर तो म्हणटा आसा तुका ज्ञान भेद सांगता म्हणून. एक भेद शास्त्रोक्त तत्वज्ञान हें सात्विक. तत्वज्ञान गुरू तत्वज्ञान सांगता आसा हें रियल ज्ञान. शास्त्रा प्रमाण कसं सांगता पळय तें रियल ज्ञान, हें सात्विक ज्ञान. खंयचें शास्त्रोक्त गुरुमुखेन भगवद्गीता श्रीमद्भागवतं परा सात्विक ज्ञान. सेकंड हें होम हवन परा कोरून घेवन कसं नासता तें कोरून घेवन तें कसं प्राप्त करून घेवता म्हणजे राजसिक ज्ञान. तेगेलें ज्ञान कन्फायन्ड टू दॅट ओनली. हें परत करून घेवन आमकां कसं करता म्हळ्यार प्राप्त करून घेवपाक म्हणटा तें राजसिक ज्ञान. आनी तिसरो आसा थर्ड तें म्हणलें ताका तें गॅमलिंग म्हणटा आमी. तें कोण वास करता तशें म्हळ्यार जुगारी हिंसा परत आसलें तें तामसीक. तें तामसीक ज्ञान. हें सात्विक राजसीक हें पळय. सो मोक्ष साधक ज्ञान तें सात्विक ज्ञान. मोक्ष केन्ना प्राप्त जाता पळय तें ज्ञान सात्विक. तें प्रयत्न करता मोक्ष प्रधान आशिल्लें. तांचो प्रथम वनवास येता साधन करताना. वनवास आशिल्ले वनवास प्रवृत्ती सात्विक ज्ञान. ग्रामांत कोण एन्जॉयमेंटा रावता पळय तें राजसीक. तो हळ्ळी नाका म्हणटा जंगल नाका म्हणटा हांगा मजा करताले लोकां लागीं परत फॅसिलिटी मेळटा. सो कोण ग्रामांत रावता सिटीन रावता ते राजसीक. आनी तसला हे कोण परत चोर रावता पळय तसले एक केरी आसता तांगेले जुगार खेळटाले पिज्जाले पळय तांगेले एक बळक एक केरी रावताची ते तसले पळय तामसीक. हे 3 कॅटेगरी देवान सांगिल्ले आसा. सो शास्त्र विशय कोणाला श्रद्धा आसा ते सात्विक लोक. शास्त्र विशय कोणाक श्रद्धा आसा, ज्ञाना विशय कोणाक श्रद्धा आसा, ज्ञान मार्ग कोणाक श्रद्धा आसा हे सात्विक. सेकंड राजसीक. विशय आसक्ती कोण आसा तांकां राजसीक. ते ज्ञान आनी खंय तांकां कसं मेळटा तें राजसीक. म्हळ्यार कर्मांत निरंतर जाता हें केल्यार कसं मेळटा तें इंट्रस्ट. आनी थर्ड अधर्मा वयर श्रद्धा कोण आसा, हिंसा पीड आसा पळय श्रद्धा आसा तें तामस. सो आमी लास्ट आमगेले येना सेकंड बेगीन थर्ड आमगे प्लॅन्स आसा. ताजे म्हणटा आसा हे सात्विकादी गुण संबंदान आमकां संवसारान तूं पळयला आसा. सात्विक बेटर जाल्यार तें एक संवसार पडपाक कारण आसा. आनी आमी कशें करपाक म्हळ्यार हें परत चित्त शुद्ध करून इंद्रिय कंट्रोल करून ते वैराग्य म्हणटा ते विजय प्राप्त करून तसलें ज्ञान जावपाक. तेन्ना तो म्हणटा असल गुण कोण आसत तो म्हाका वश करून घेता बरोबर म्हाका तो वश करून घेता. तें सात्विक ज्ञान मुखांतर मात जाता. आनी फायनली तो म्हणटा आसा भक्ती योगान तो संवसार पार जाता आनी म्हगेल्या येवन मेळटा. सो तशें आमी हें परत साधन येतूं वचून वचून असल परत स्टेटाक पावता तेन्ना मुक्त जावता. आनी तो हरी सर्वोत्तम म्हणून धरून घेवन ताका एकल्याक आधारभूत करून घेवन ते सर्व कामान तो हें करून घेता. भितरी निरासक्त आसता भायर आसक्त आसलो दाखयता. प्रपंचांत आसून नासल्यार बरें आसता. लोकांक दिसता प्रपंचांत आसा बट एक्चुअली तो इंट्रस्ट ना ताका. मनुश्य म्हण आसता न्ही धामन विचारान तशें तो जिवन काडटा आसता.